ओस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझा पूज येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. आजचे दिसाचे सदस्याचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर बोड्या गाब्रेला नांकवार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हणून पवित्रात्म्यान ती गर्भेस जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बरले सुरेश पो तुझे तायसा ओस्ट्रामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसो. भगिनी मेरे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. अमोची सुबुगो समका निवाराम काम कोणातल्या औषधांतली व स्वर्गारत मेंग सुटकून करसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर अंकवा मेरे गुरबेसा सणा सांता इसाबेल आपल्या मावशी भयणीक बॅट करूंक गेली आणि तिचे थंय रावली 3 म्हयने. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आणि आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां टाण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलोले सुरेश पो तुजे तायसा वस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मेरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलोले सुरेश पो तुजे तायसा वस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मेरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलोले सुरेश पो तुजे तायसा वस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मेरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलोले सुरेश पो तुजे तायसा वस्त्रामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मेरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलोले सुरेश पो तुजे तायसा वस्त्रामध्ये तूं सुदो
आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक प्रेम बुलोले सोर्वेस पो तुझे दायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक प्रेम बुलोले सोर्वेस पो तुझे दायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक प्रेम बुलोले सोर्वेस पो तुझे दायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक प्रेम बुलोले सोर्वेस पो तुझे दायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरेक प्रेम बुलोले सोर्वेस पो तुझे दायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुत्र येसू बागिंती मरे देवाचे माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. अमचे शिशू बुगोस आमकां निवार आमकां आम कोणांतल्या आवच्यांतली वसरगरत मेंग चूट करून गरज आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर आंकवार मेर परसोड जाली बेल्या शेरां गोरवाच्या गोट्या मनजाती मोदें. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बुगशिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवीचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा उस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोचो पूच येसू. बागेंती मरे देवाचे माय आम पापयां तिरबिनदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. अमची शिशू बुगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या आवच्यांतली वसरगरत मेंग चूट करून गरज आसलोल्यांक. चवथो मिस्तेर आंकवार वेळ बाळका जेजू वेलो आनी भिटयलो देव तेंपलान आनी ताका सांत सिमाच्या हातांत दिलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो इग्रास आसा आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां आटाण्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक प्रेम बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरेक बुलले सुरेश पो तुजी तायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पुच्चे येसू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सुदा काल आमेन. अमोची चिसू बोगोस आमकां निवार, आमकां आमकोणांतल्या उच्यांतली वस्त्रगत चुकून करसलोल्यांक. पांचवो मिस्तेर, परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत ती दिसान बाळूक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोवीचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा ओस्ट्रामध्ये तू सदो आनी सदोचो पूज येसू. बागीन ती मेरे देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचे तेंसा
ओस्ट्र्यामध्ये तिसोदो आणि सुदो चापू चेसू बेगीन ती मेरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बिल्ले सर्वे स्पोर्ट शेतांसा ओस्ट्र्यामध्ये तिसोदो आणि सुदो चापू चेसू नमान मरे कृपेन बिल्ले सर्वे स्पोर्ट शेतांसा ओस्ट्र्यामध्ये तिसोदो आणि सुदो चापू चेसू बेगीन ती मेरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बिल्ले सर्वे स्पोर्ट शेतांसा ओस्ट्र्यामध्ये तिसोदो आणि सुदो चापू चेसू बेगीन ती मेरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओमची शिशू बोगो समका निवार आमकां आमखणांतल्या आवच्यांतली वसर करत मेंग चड करून गरज आसलेल्या नमान राणे काकुतीचे माये तुसके आमचे जिवीत अमृत आणि बरवसो आमी परदेशी वेशी बालकां तुका उलो मारता हे दुखाच्या कोणान सुस्कार सुनर्दन करून माये तुका प्राता आमचे दोळ्यार शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तू कोनवाल्यान दुलो बांकवाय मरे ह्या परदेसा उपरांत सोपू चेसू आमकां दाखोय भाग्योन देवाचे माये आमचे खातीर माग चेसून बासायला ते आमकां फावो जावच्याक आमेन. बो पवित्र जायेचे राणे आमचे पासून माग क्रिस्ताचे बासावणी आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया. देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी चोणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट सोडलो भाग्यवंती आंकवार मरेचे बो पवित्र जायेचे मिस्तेर आमी नियाळल्या तांणी तातूंत आपलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासलेले आसा ते आमकां मेळोशें करून आमी मागता तेच आमचे सुमयाची क्रिस्ता वरवीं अशें जावं देवाचार सदां काल आमचे ताय अशें जावं पापसाहेबाच्या इंतसा पासत आमचे बापा सुर्गींच्या नांव पुवी जावं शेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां टायने पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वे स्पोर्ट शेतांसा ओस्ट्र्यामध्ये तुसोदो आनी सोदोवी तुजो आपूच चेसू बेगीन ती मेरे देवाची माय आमकां पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान Check one. Devacia Domna soruia, Tacia mundina somuia,
देवाच्या दोंगरात चोरुया ताच्या मंदिरात सोमुया Sorvesporația polvor, Sodomra poros morto, Sorvesporație mondri, Sogla poros uți morte, Bevacea domna soluia, Tacea mondira somuia, Bevacea domna soluia, Tacea mondira somuia. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिव आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयज हे आमचे 6वे नोवेनाचे भेटीन आयची मांडावळ करतात सेंट विन्सेंट दे पालोटी समुदाय रेजिना मुंदी आनी मारी इमाकुलादा समुदाय रेजिडेन्सी ह्या समुदायांतल्या दर एका घोराब्याचेर बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया आमची जण एकल्यांची सगळी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया किरीत भाशेन आमच्या समाजा पासत आमच्या राज्या पासत मागुया आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया ह्या दिसांनी वेलसांव कांसावली आनी ह्या वाठाराक डबल ट्रॅकिंगा विशीं जायतो बोवाळ जाल्लो आसा जंय RVNL रेल विकास निगम लिमिटेड हे इलिगली भितर सरून ते डबल ट्रॅकिंगाचें काम सुरू करूंक सोदतात वा एक्विजिशन करपाक सोदतात सगळो लोक उठलेलो आसा ह्या वाठारांतलो गिरदोली चांदोर आनी थंयचो लोक पासून बराबर येयल्लो आसा मागुया आमचे ऑथॉरिटी जे आसात तांणी असली नाडपणां करिना जावं आनी आमच्या सरकारान कुड्डेपणां करिना जावं आपले दोळे उगडूंक तांचे पासत मागुया तेच बरोबर मागुया आमचे पासत आमी जी कोण दाबोलीची आसात दाबोली वास्को अजून पासून हो लोक सुसेगाद न्हिदोन आसा कांयच पडलेलें ना कशें कांयच खबर ना कितें जाता म्हूण तर आमच्या लोकां पासत दाबोली आनी वास्को वाठाराक जो लोक आसा तांणी हें जें जावपाचें आसा तें समजून घेवंक आनी ह्या विशीं ह्या लोकां बरोबर वेलसांव कांसावली आनी हो लोक जो उठलेलो आसा तांचे बरोबर उठून हें जें चुकीचें आसा ताचेर निशेध मारूंक आमकांय सगल्यांक ही कृपा दी म्हूण मागुया हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जो आसलो जो आसा आनी जो सदांच आसतलो तो सर्वेस्वर देव तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो आयज सांत फ्रांसिसाचे परबेची तयारी करूंक नोवेनाचो 6वो दीस आयज ह्या समारंभणेक आमचो विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकसारांतली कोटसरल्यान तांकां नव्यान हाडूंक आमचे शिराव आमी सगळीं क्रिस्ताचे गुडार्थ कुडीचे सांदे तरी थोडे सांदे हे कुडींतले कोटसरल्यात नेनाटपणाक लागून वा कांय निबान दिवन वा आपल्या खासगी कारणाक लागून ती पवित्र सभेच्या एकसरान नव्यान येवं आमी आयज तांचे खातीर मागता बागेवंत फ्रांसीस शावेरान कोटसरलेल्या सवेक आपलो वेळ आनी मोग दाखोवंक तांकां जेजूच्या भावार्थाच्या हिंडांत एकठायली आयज आमच्या लौकीक केंद्र लोक संपर्क साधना केंद्र पेस्टोरल सेक्रेटेरिएट ह्या दोन प्रांतीक केंद्रा खातीर आमी केरीत भाशेन मागता तशेंच आयज मिसाचे भेटेची मांडावळ करतल्या सेंट विन्सेंट पालोटी आनी मारिया इमाकुलादा ह्या समुदायांत रावतल्या सगळ्या गोरब्या खातीर मागता तर जेजू भाशेन एमोसाची वाट आमी चलुया पवित्र सभेच्या एकसारांतली कोटसरल्यान तांकां परत एकवटान हाडूंक ह्या मिसान मागुया
जेजूच्या एकवटान रावूंक पवित्र सभेच्या एकवटान रावूंक आयचो सेवा दवरूंक आमकां उलो करता. हें मनान धरून ती आमी सांत वांटो घेवंक ही सुरवातीची उतरांय मनान धरुया आनी पयली सुवातेर सगळीं बरोबर देवाची काकलुतीक उलो मारुया. आमी पवित्र सभेत जी भाव भयणां घोडेक कोट सोल्ल्यान आमी घोडयेक गुन्यांवकारी, घोडयेक आमकांच लागोन थोडीं जाणां घोडयेक कोट सोडल्यान, घोडयेक म्हाकाच लागोन घोडयेक थोडीं जाणां घोडयेक इगोर्जेंत येवंक सोदिनात. आमची चूक ओळखून घेवया आनी घोडयेक दुसरीं जी घोडयेक आपले चुकीक लागोन जेजूच्या इंडांतलीं पयस गेल्यांत तांकांय बोगोस म्हूण देवाचे काकलुतीक उलो करतना हांव पातकी म्हणटाना मागुया सगळीं बरोबर. हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सुनात सांकवार मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka kutkor, somiaka kutkor, kutkor. Krista kutkor, Krista kutkor, Somiaka kutkor, somiaka kutkor, kutkor. फादर बॉलमॅक्सान थोडीं इंतेसांवां मिसाची सुरवातेक दवरल्यान अमक्या अमक्या पासत मागात म्हूण. तीं इंतेसांवां मनान धरून ह्या मिसान वांटो घेतना जेजू लागीं कितेंय खासगी मागोंक सोदताय, पर्सनल ओग्यापणान तुज्यो पर्सनल गरजोय जेजूच्या हातान घाल. एक घडीभर दोळे धांप आनी तुज्यो पर्सनल गरजो देवाच्या हातान घाल. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची वळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबाट दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियातान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलोलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशीं चोडून वेतोलीं. इस्पा भायर पोरजा ताचेशीं येतल्यो आनी त्यो अश्यो म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो
आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतेल्या कित्याक सियोना तावन येतोली सोमूर आनी जेरुजाल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो ही राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी सर्वेस्पराच्या घोरात संतोषान वचुया सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराच्या घोरा संतोषान वचुया सर्वेस्पराच्या घोरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो जबाब सर्वेस्पराच्या घोरा संतोषान वचुया आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवट्यांचेर आमचीं पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय जबाब सर्वेस्पराच्या घोरा संतोषान वचुया मजबूत एकेच बांडावलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें थंयसर कुलां चडून येतात सर्वेस्पराचीं कुलां तीं जबाब सर्वेस्पराच्या घोरा संतोषान वचुया सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता जबाब सर्वेस्पराच्या घोरा संतोषान वचुया उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून म्हळें हांव बरो गवळी मेंढरा पासत आपलो जीव दिता एक मुशारेकार तो खरो गवळी न्हय म्हूण आनी मेंढरां ताची खाशाची न्हय म्हूण लाणगो येता तो पळोवन तो आनी मेंढरांक सोडून दिवन आपूण पार काडटा आनी लाणगो तांकां उबारून व्हरून आनी दुस्पाटायता तो मुशारेकार आनी ताका मेंढऱ्याचें कांय पडूंक ना देखून तो पार काडटा हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव मोज्यांक वळखता आनी मोजी ती म्हाका वळखतात आनी म्हज्या मेंढऱ्या पासत हांव म्हजो जीव दितां आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात ती ह्या ओडपांतली न्हय तांकांय हांवें हाडूंक जाय ती म्हजो ताळो आयकतली आनी असो एकूच इंड जातलो आनी एकूच गवळी
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Akali tuka Krista. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, पवित्र सभेच्या एकवटांतली कोडसोल्ल्यान तांकां परतून हाडूंक सोमया आमचे शिराव हो आयचो विशय. पवित्र सभेच्या इगोर्जेच्या एकवटांतली कोडसोल्ल्यान कितलीं जाणां कोडसोल्ल्यांत काय? ह्या गांवांत, ह्या चिखलेच्या गांवांत कितलीं जाणां पवित्र सभेंतलीं कोडसोल्ल्यांत काय? ह्या गांवांत घोडेक कितलीं जाणां घोडेक इगोर सोडून वचोंक ना जाय. पूण आमच्या गोंयांत जायतीं जाणां इगोर्ज मात सोडून पवित्र सभा सोडून गेल्यात. भाव भयणीनो, दुसऱ्या गांवांनी वचत जाल्यार आनिकूय आहा. अशें म्हणटात, वरी करून मेळटा आयज मातशें सोदल्यार उणें उणें 4000 जोमे आहात क्रिस्तांव मनशाचे कातोलीक पवित्र सोडून. 4000 म्हणटकूच कितले वांटे जाल्यात ते आमच्यान सुमार काडूंक जाता. जायतो लोक, जायतीं जेजूची सीस क्रिस्तांव मनशां पवित्र सभा इगोर्ज मात सोडून कोडसोल्ल्यान. भाव भयणीनो, कित्याक जाता काय अशें? कित्याक क्रिस्तांव मनशां इगोर्ज मात सोडून गेल्यात काय? होय, एक कारण आसतलें. तांकां पयले सुवातेर घोडेक पवित्र सभेची सारकी ओळख ना, पवित्र सभेची सारकी शिकोवण ना, हें घोडेक जावंक शकता. पूण घोडेक दुसरें कारण हांवूच जायत आनी तूं जायत. आमी घोडेक कारण जायत तीं इगोर सोडून वचपाक. म्हजी घोडेक देख, म्हजी क्रिस्ती जिविताची देख घोडेक तितली बरी जावंक ना जायत. मे बी वी आर द कॉज for them to depart from the church. भाव भयणीनो, त्या पासत आयज जेन्ना आमी नियाळ करता, आमी सांवाटो घेता, होय आमी जी कोण गेल्यात तांचो हुस्को धरुया, जी कोडसोल्ल्यात तांचे हुस्को कित्याक गेले हेंय मनांत हाडुया. आनी तांचे पासत मागतना भाव भयणीनो, आमचेय पासत आमी मागोवंक जाय. घोडेक आमी हांगासर हांव हाचो अर्थ असो न्हू हांव जेजूच्या एकवटांत हा, हांव हांगासर बसला म्हणून घोडेक अशें न्हय हांव पवित्र सभेच्या एकवटांत हा. भाव भयणीनो, जे मेरेन म्हजें मन, तुजें मन जेजू क्रिस्ताचें मना सारकें ना, ते मेरेन आमी ताच्या एकवटांत ना. जे मेरेन म्हाका क्रिस्ताचें मन ना, ते मेरेन हांव पवित्र सभेच्या एकवटांत ना. हांव घोडेक हांगासर बसलां, दिसता आमी एकचारान एकवटान बसल्या फुडें, पूण घोडेक म्हाका जायतें गर्व आहा, म्हाका लागतलो कोण ना. हांव अदीक बरो, हांव अमके जातीचो, हांव इतलें शिकलां, म्हाका घोडेक मिजास आहा, म्हाका घोडेक गर्व आहा, व्हडपण आहा. भाव असलें म्हजें मन आहा जाल्यार म्हज्यान कशें म्हणूंक जाता हांव पवित्र सभेच्या एकवटान हा. बाबडी थोडीं जाणां पवित्र सभे सोडली कोडसोल्ल्यान, ती एक जमो आहात. पूण आमी जी हांगासर हांव पयलीं आमचेरूच लक्ष घालूंक जाय. हांव खऱ्यानूच पवित्र सभेच्या एकवटान हा काय? भाव भयणीनो, जेजूचें मन कसलें आसलें? तो कसल्या मनाचो आसलो? ताचें मन, ताचें काळीज ल्हानवीक, हंबल, ल्हानवीक, खालतो आनी सगल्यांच्या मोगाचो. जे मेरेन भाव भयणीनो आमी कितलोय हांव शिकों आनी कितलोय हांव गुणांनी हुशार आसूं, जे मेरेन म्हजें मन ल्हानवीक ना, हांव खालतो ना, हांव सगल्यांच्या मोगाचो जायना, भाव भयणीन हांवूय पवित्र सभेच्या एकवटांत ना. पवित्र सभेच्या एकवटांत हांव आसूं, म्हाका क्रिस्ताचें मन आसूंक जाय. हांव ल्हानवीक मनाचो आसूंक जाय, खालत्या मनाचो, मोगाचो. भाव भयणीनो, एका गांवांत हांव थंयसर पातकूर कसो आसलो, थंयसर एक तरणाटी बायल आसली, एक तरणाटी बायल, आनी बरी दोतोन शिकयताली, आनी सगळीं जाणां आसलीं तें बरें दोतोन शिकयता म्हणून.
आनी सगल्यांक सदां दोतोनीचें सांगतालें. दोतोन म्हाका दिसता उणी ताणें 15-16 वर्सां तरी शिकयली. आयज कितें करता जाणा तीच भयण, हांव ताची चूक काडिना, पूण हांव नियाळ कोत्ता आनी तुमकांय हो नियाळ करपाक एक तुमचे तकलेन घालूंक सोदता. आयज तीच भयण जी 15-16 वर्सां तरी दोतोन शिकयल्या त्या गांवान, सगळें जेजूचें सांगतालें, आयज ती काजिनोची मॅनेजर जाल्या. आयज UK काजिनोची लंडनाक काजिनोची मॅनेजर जाल्या. दोतोन खंय गेली तुजी? हेंच शिकयतालें काय आमी? पयशे मेवता म्हणून, बरे मोठे पगार मेवता म्हणून हांव कितें शिकयता आतां? कोणाक हांवें वेंग मारल्या? भाव भयणीनो, केन्ना मनीस देवाची वेंग सोडटा काय? पवित्र सभेतलो कोड सरप म्हळ्यार, पवित्र सभे भायर सरप म्हळ्यार देवाचे वेंगेंतलो तुवें पयस वचप, बापाचे वेंगेंतलो पयस सरप. केन्ना मनीस बापाचे वेंगेंतलो कोडसोता काय? भाव भयणीनो, लुकाच्या शुभ वर्तमानान 15व्या वेस्वरान 11 वर्सान फुडें वयशाली 11 ते 30 मेरेन थंयसरी वेचीक पुताची वपार मेळटा. पॅरेबल ऑफ द प्रॉडिगल सन. वेचीक पुताची वपारीन हो पूत, हो धाकलो पूत कित्याक बापायची वेंग सोडटा काय? बापायची वेंग सोडटा कित्याक ताच्या हातान आतां पयशे पडल्यात. आतां पयशांचो देंवसार ताच्या भितर गेला. पयशांच्या कुस्तार तो मौजा मारूंक सोदता. कुडीच्यो वंडावण्यो, वायट आमी, पोजडें जिवीत, फोलगां. भाव भयणीनो, जेन्ना आमकांय ह्यो ताळणी येतात तेन्ना आमी बापाची सोडशिल्ली, जेजू सोडशिल्ली कोड सोदता. आनी आयज जायतो लोक पयशांक लागून, दुडवांक लागून पवित्र सभेची कोड सोडल्यात. पयशे मेवता थंय इगोज मात सोडली. भाव भयणीनो, जेजूच्या एकवटान, पवित्र सभेच्या एकवटान आमी रावंक सोदता जाल्यार आनी आमचें मन जालां जाल्यार जेजूचें मन घेवंक जाय आमी. जेजू पळोवंक जाय कितलो तो खुशाल, गरीबकायेन खुशाल, साद्या जिवितान तो खुशाल, ल्हानवीक खालतो, पूण त्याच बरोबर सादो आनी दुर्बळकायेन जियेलो. आमकां भाव भयणीन आयज सादें जिवीत नाका. आमकां सादें जिवीत नाका. आमकां मातशें, आमकां सगल्यो आयतें सोंपेपणां सोदता. जेजू म्हणटा, तुज्यान म्हजी आनी गिरेस्तकायेची, पयशांची गिरेस्तकाय पुजा बरोबर करूंक जायना. तुज्यान म्हजी आनी गिरेस्तकायेची सेवा सारकी बरोबर करूंक जायना. त्या पासून भाव भयणी आमी सगल्यांनी चतूर रावंक जाय. आयज जायतीं जाणां कोड सोल्ल्यान, कित्याक जायत्या जाणांक सोंपें जिवीत सोदतात. सोंपें, कोणाक वडिला सकयल रावंक नाका. जायतीं जाणां इगोजेंतलीं कोड सोल्ल्यान तांकां वडिला सकयल रावंक नाका. तांकां इंडिपेंडन्स सोदता तें आपूण. भाव भयणीनो, जेजू आमकां देख दिता. जेजू संवसारान सुद्दां येयल्लो बापाच्या सांगाता रावता. बापाक कितें मानता तेंच करता. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, आमी जेजू कडल्यान शिकोवंक जाय. ताचे पवित्र सभेच्या एकवटांत हांव रावंक सोदता जाल्यार, जेजूचो पवित्र सभेची हांव उदीक आनी उदीक बांदूंक सोदता जाल्यार, ताची कूड हांव बांदूंक सोदता जाल्यार, ताचे कुडीक सोंपता तसलो सांदो हांव जावंक जाय. हांव म्हाका जाय तशें जिवीत जियेता जाल्यार हांव ताची कुडीक परतून घायाळ करता. हांव म्हाका जाय तशें जिवीत जियेता जाल्यार हांव ताची कूड परतून जखमी करता. भाव भयणीनो, आयज जायतीं जाणां जेजूच्या पवित्र सभेतलीं कोड सोल्ल्यान. कित्याक नेणारपण, पवित्र सभेची सारकी वळख ना, इगोर्जेची सारकी वळख ना. थोड्यांक दिसता इगोर्ज म्हळ्यार एक शूड बी अ प्लेस ऑफ एट्रॅक्शन. बरें दिसोंक जाय, सगळें बरें बरें आसूं. भाव भयणीनो, चर्च इज नॉट अ प्लेस ऑफ एंटरटेनमेंट एंड एट्रॅक्शन. Church is a place of worship. Church is a place of prayer. Church is a place to experience God. आनी त्या पासून हो म्हाका हुस्को आसूंक जाय. हांव पवित्र सभेचो वांगडी कसो, हांवूय देवाच्या एकचारांत रावंक जाय
देवाचो अणभव घेवंक जावो, मागण्यांतल्यान हांव देवाक लागीं सरोंक जाय आनी दुसऱ्यांकूय हांवें हेंच करूंक आदार दिवंक जाय. भाव भयणीनो, आमी आमकांच विचार करुया. थोडीं जाणां बाबडीं गेल्यांत ह्या जोम्यान त्या जोम्यान, आमी नको कसल्या कारणाक लागून. फुडेक ती म्हणोंक हा तुकाच लागून गेलो हांव फादर, तुजें जिवीत बरें ना, तुजें जिवीत फादर बरें ना, जावंक शकता. भाव भयणीनो, हालींच्या वर्सांनी पाप साहेब बोगसणे मागता. सर्गेस्त पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो, सेंट जॉन पॉल II, ताणें सभे माजार बोगसणे मागले. कित्याक? पवित्र सभेन जायते वायट केलां एक पावट, चूक आदारल्या आनी ताका लागून जायतो लोकांक दूख जाल्या आनी लोक पडसरलो. आनी आतांचोय पाप साहेब सभे माजार बोगसणे मागला, सभे माजार बोगसणे मागला आतांच्या पाप साहेबान फ्रांसिसान. कित्याक? पवित्र सभेच्या मोणयाऱ्यांनी, पाद्रींनी, बिस्पांनी एके भाशेन लोकांक दुखयलो, एका दुखयलो आनी जायतीं जाणां पवित्र सभेची कडसरलीं. भाव भयणीनो, ही एक लोजयेची वोस, पूण त्याच बरोबर आमी नियाळ करपाची गोस. आमीच क्रिस्तांव मनशां, आमीच जेजूची पाटलावदारां आमच्याच क्रिस्तांव भाव भयणांक एक फावट पयस करता. भाव भयणीनो, घोडेक तूंय गुन्यांवकारी जायत, घोडेक तूंय गुन्यांवकारी. आयज घोडेक तुजो शेजारी इगोर्जेक येयना तुजें जिवीत पळोवन, घोडेक तुजें जिवीत पळोवन तुजो शेजारी इगोर्जे तुका पयल्यारच घोडेक ताका राग येता. तुजें जिवीत घोडेक पयल्यार ताका स्कॅन्डल कशें. ही आनी फुडें आसतात, कितें तांचें जिवीत ती पळयता तुका वाड्यार. वय आमकां पाद्रींकूय पळयता, पाद्रींक पळयता, माद्रींक पळयता, बिस्पांक पळयता, तुकाय पळयता लोक. ती घोडेक म्हणटा जायत हो फुडें आसता, पूण हे आनी इगोर्जेक वचपाचें. भाव भयणीनो, आमच्याच जिविताची खोटी देख, आमच्या जिविताची घोडेक पातकी देख आयज थोड्यांक घोडेक पवित्र सभेची फोर्सार करून ती घोडी पयस गेल्या. घोडेक आमकां लागून. थोडी घोडेक नेणारपणाक लागून गेल्या. घोडेक थोडी जाणां घोडेक आनीक आपली चूक जायत घोडेक. जे भाशेन तो वेचीक पूत घोडेक पयशांच्या आशेन गेलो, घोडेक कुडीची मौसा मारूंक गेलो, सोंपें जिवीत सोदतालो, बापाच्या हाता खाला रावंक सोदिनासलो, बापाचे शिस्तीन बापाच्या उतरा प्रमाणे ताका रावंक नासलें घोडेक. पूण भाव भयणीनो, वेगवेगळीं कारणां आसूंक, पूण जरी तर म्हाका लागून थोडीं जाणां कोट सोरले जाल्यार हांवें कितें करपाचें काय? भाव भयणीनो, तो वेचीक पूत परतून येयलो केन्ना? जेन्ना तो सोयराणांत येयलो आनी तो परतून बापा सुशेलो. भाव भयणीनो, जी भाव भयणां पवित्र सभेची कोड सोल्ल्यांत पयस गेल्या ती परतून येतली जेन्ना ती सोयराणांत येतली. जेन्ना ती सोयराणां येतली तेन्ना ती परतून येतली. आनी तांचे त्या पासत आमी तांचे पासत मागुया, बापा तुजे पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां दी आनी तांकां सोयराणांत हाड, तांची मोना उजवाडाय आनी परतून तांकां जेजूच्या हिंडांत, तुज्या पुताच्या हिंडांत हाड. आमचें कितें काय? आमी सोयराणांत येवपाची गरज ना काय? आमी सारकी बरीं आहा काय? भाव भयणीनो, आमी सगलीं सोयराणांत आसूंक जाय. सगल्या वेळार आमी सोयराणांत आसूंक जाय. ताच्या एकवटांत, ताचे पवित्र सभेच्या एकवटांत रावो. जरी तर म्हज्या भितर ही मिजास आहा, हें गर्व आहा, हें व्हडपण आहा, भाव भयणीनो, हें सोडून दिवंक जाय. हांव ताच्या एकवटांत राव, म्हाका ताचें मन हांवें जोडून घेवंक जाय. जे मेरेन क्रिस्ताचें मन म्हजें मन जायना, भाव भयणीनो, हांव ताच्या एकवटांत ना. हांव फकत ताचे पवित्र सभेचे एक दीस तिरपाटे करतलो, फुटी घालतलो, पिड्यार करतलो. पक्षाचें मन घेवप सारकें ना भाव भयणीनो. पक्षाचें मन घेवं नाका. भाग्यवंत पावलो म्हणटलो पक्षाचें मन घेयनाकात, खंयच्या एका जम्याचें मन घेवं नाकात. आमी क्रिस्तांव कशीं जेजू क्रिस्ताचें मन आमी घेवंक जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचें मन घेवन तो चल्ला पळय तसो आमचें जिवीत जावंक जाय. हेंच फ्रांसीस शावेर परगटूंक वावुरलो. अदीक आनी अदीक जेजूचें मन, जेजूचो उजवाड, जेजूचो मोग, देवाचें उतर परगटूंक वावुरलो. आनी आमी
तेच करूंक वावरुया. भाव भयणीनो, आनी एक पावट हांव खंयचोरी चुकलां जाल्यार, म्हजे जिवीत खंयचोरी चुकलां जाल्यार आनी म्हजे चुकीक लागून कोणीय पवित्र सभेंतलो कोड सोडला जाल्यार आमची चूक आमी ओळखून घेवन देवा लागीं बोगसोणें मागुया. सायबा आमकां सोयरानाट हाडून मागुया. आनी त्याच बरोबर जी कोण पवित्र सभेंतलीं कोड सोडल्यात तांचेय पासत मागुया. सगळीं उबी रावया. मिसाचे सुरवेक आमी थोडी मागणी, थोड्यो गरजो देवाच्या हातान घातल्यात. आतां दुसऱ्योय गरजो ल्हानविकायेन भावार्थान देवाक उबारुया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी कोडसरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणां सोबें ओदीक मोग मोयपास दाखोवंक आनी पवित्र सोबेचे शिकवण दिवंक तांकां परतून जेजूच्या हिंडान हाडूंक बापा लागीं मागुया. Dolia deva, ai come sotano, uti pora, badaulo. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकां मदें धर्माच्या नांवान फुटी घालिना जावंक तशेंच वेगवेगळी निबां लावन नागरिकां मदें दुस्पोट घालिना जावंक कॉन्स्टिट्यूशन आड वेता तें पयस करून पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापा लागीं मागुया. Dolia deva, ai come sotano, uti pora, badaulo. सगल्या पवित्र सोबेच्या वांगड्यांनी जेजू मस्तक म्हूण वळखून आनी ताका चिकटून रावून आमी जेजू दाखवेलीचे जिवे सांदे जावंक अशें पयस गेलोल्यांक परतून जेजूचो मोग आनी काकलूत दिवंक बापा लागीं मागुया. Dolia deva, ai come sotano, uti pora, badaulo. आयच्या नोवेनांची मांडावळ कोत्तल्यान सेंट विन्सेंट दी पालोती आनी मारिया इमाक्लादा समुदाय हे गोराब्यांतले वांगडी निराशीपण वो कोश्ट अणभवता तेन्ना ती देवाच्या मोगा सोरशिल्ली कोड सोदना जावंक पूण देवाच्या उतराक तीर रावूंक तांची मोना उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. Dolia deva, ai come sotano, uti pora, badaulo. भोव मोगाळ बापा, ही आमचे भयणीन आनी तुजे धुवेन ही थोडी मागणी तुका उबारल्यात. ह्या मागण्याचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल. ह्या मिसांत वांटो घेतल्या तुज्या पुता धुवांचेर दोळ्यार दिश्ट घाल. आनी तुका मानता ते भाशेन तुजी देणी, तुजी बेसांवां आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. Tukas Bapa, Son Moshe, Ida Tuka Yekanye,
मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर आता कशे तुझो मोहिमो परगट करूं शुकोबो सगळ्यांक दिवूं तुकाच बाबो सोड मोचे दिता तुका एकान एक तुकाच भोगता सोड मोचे तुझे से कोकाशेले म्हज्या भाव भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सर मनशांच्या तारुका आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेच्या चालीन शिव वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारान सासणेच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरमूंक आमी तयार जाता. तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवृता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, powiedz, powiedz do baraco solvesmor tu Sorgani sosar bola tuja vojvova Usorgi tuka svoj zor Solvesmorace navieta taka zor Usorgi tuka svoj zor बापा परस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सुसुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात.
बाबार्थाचो पोरगो तुया तुझ्या खुसानी पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडली सोया संसाराच्या सर्वोदारा आमची सर्वोर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता नवो जिविताचो वंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस येवतले आमी समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्यान समजता तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर बापा ह्या मिसान वांटो घेतलेल्या तुज्या पुता दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मारये देवाचे माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पती बागेवन दोरमदुता बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जी भाव भयणां पवित्र सभा इगोर्ज मात सोडून कोडसोल्ल्यांत पयस गेल्यान तांकां परतून पवित्र सभेन हाडूंक आमी वावरूंक जाय तांकां परतून इगोर्जेन हाडूंक आमी वावरूंक जाय कित्याक हो जेजूचो हुस्को हें जेजूचें मन जेजू म्हणटा आनिकूय मेंढरां आहात ती हांगासर ना तांकांय हांवें हाडूंक जाय आनी असो एकूच इंड आनी एकूच गोवळी जावचो हें जेजूचें मन आमचेंय मन जावंक जाय जेजूचो हुस्को आमचोय हुस्को धरून भाव भयणीनो खेरीत भाशेन ह्या वेळार जी भाव भयणां कोडसोल्ल्यांत तांचे पासत मागुया तांचे सायबा तांकां सोयरानांत हाड तांचें मन उजवाडाय परतून ती जेजूच्या इंडान एक जाव म्हूण हें मनान धरून ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनीन पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटुया देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
हो पळे जेसू आमचो स्वामी आनी आमचो देव. ह्या जेसून अशें एक दीस सिमांव पेद्रूक म्हणलें, सिमांव तूं खोडप आनी तुज्या त्या खोडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. आज जेजूचे पवित्र सभेच्या उस्क्यान जियेतात, जेजूचे पवित्र सभे पासत जियेतात, सगल्यांक एकचारान दवरूंक वावुरतात आनी आतां ज्या पवित्र जेवणान भावार्थान वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण तुज्या एकाच म्हाका भलायकी दिली. तुजी कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक पावूं. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आकोच आनी आखीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Maka favor wspomina Givu poczytaj tuga Unoi pokorę kudur Maka favor szekor Surki tuce Shiva Soul, Durai Tuka Sorkon, Torkoi Ainai Tu Devon, Kirkon Patkia Pasun, Sorki Tuce Shiva Soul, Durai Tuka Sorkon, Torkoi Ainai Tu Devon, Kirkon Patkia Pasun, Swati Jesu Mogara, Sorgi Jacomola, Kuisor Wotu Antuka, Maka Sanunaka, Sorgi Tuce Shiva Son, Durai Tuka Sorkon, Torkoi Ainai Tu Devon, Kirkon Patkia Pasun, Sorgi Tuce Shiva Son, Durai Tuka Sorkon, Torkoi Ainai Tu Devon, Kirkon Patkia Pasun.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत दोन परगोटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपसय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपावण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर सुबा आशिर्वाद घालो. आमेन. आमेन. मिसाची बॅट सोंपली वचून या जेवचे कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा, देवाच्या भक्तिवंत सेवका, देवाच्या भक्तिवंत सेवका, बापान तुका ह्या जिवितान विशेष देण्यांनी बोल्लो, विशेष देण्यांनी बोल्लो आनी तुझें काळीज तुझे काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटयलें, जेजूच्या मोगान पेटयतलें, आखटें केलें. त्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. या तुझे जिणेच्या समर्पणाचें इनाम देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवंत केलो आनी संवसारान तुजी कूड कुसूंक दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करून आमकां व्हड संतोष भोगता आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिनवासता. तुवें परगोटलोल्या भावार्थाचें देणें आमकांय फावो जाला. तर आमचीं काळजां त्याच जेजूच्या मोगान आनी ताची ओळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. हो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जोण एकल्याच्या बेसांत आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखय. आनी सगळे आमचें जिवीत जेजूचे शिकोवणे पोरमणे परजोडीत दिवो जायशें कोर. आमच्यो एरूय गरजो आनी आमच्या काळजाचे ओत्रेक तुजे मुखार आमी घालता. ओगीच रावन तुमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरात. हे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आयची मांडावळ केल्ल्या समुदायाक आमचे दिनवास आनी आमचे खेरीत दिनवास आयज फादर झेवियर ब्रागांझा देस्तेरो फिरगोजीचो पादविगारतो आयज आमचे बराबर येवन ही मिसाची भेट केल्या आनी आमकां देवाचें उतर बरे भाशेन परगोटलें देखून ताकाय आमी दिनवासता. आनी फादर तुज्या वावराचेर आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद मागता. फाल्यां नोवेनाची मांडावळ करूंक पाद्र आग्नेलाची समुदाय आसोय, सान बार्तोलोमेव समुदाय होली क्रॉस,
एलेगांज समुदाय आणि सेंट मॅरीज समुदाय ग्रीन व्हॅली.
Bagiont Francis Xavier आमचे पासत विनोती को जेजून बासला ते आमकां फाव जावन शाक बापा उदेन तिच्या लोकांक जेजूची वळख दिव बागियोंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक आनी पवित्र सभेन भितर घेतले त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणीन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबाट दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमेन San Francisco verrà, buona cura, radi sam čas moga, nastelja, besoga sajba, desargoiča. Sabalun sodaka, kopatucha, pesanga saiba, desargoicha. Sabalun sodaka, kopatucha, e polva Devaci tuve, chelița cri, ami somes magda, mozo tuci, cortai con milagri, milagri, ami somes magda, mozo tuci, cortai